जेसू एका सोनवारा दिसा एका देवस्थानांत शिकोवन दितालो. अवचीत ताच्या मुखार दिश्टी पडली. 18 वर्सां देंवचारान ओपांगूल केल्ली एक बायल. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी तिच्यान तोकली उखलून नीट उबी रावूंक जायनासलें. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी तिका आपोवन हाडून म्हणलें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी ताणें आपले हात तिचे दवरना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण जेजून सोनवारा दिसा पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी पिंडोलून असो लोकांक उलोवंक लागलो. वावर करूंक 6 दीस दिल्ले आसात, त्या दिसांनी येयात आनी बरी जावन वचात. सोनवारा दिसा नाका. वळटी पालून सोमयान ताका म्हणलें, आरे दोंग्यानू तुमच्या भितरल्या कोण एकलो दावनेक बांदलोल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरोना? तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेल्या ह्या आब्रामाच्या दुवेक ह्या सोनवारा दिसा सोडोवची न्हंय आसली. अशें तो म्हणटा आसतना सगल्या ताच्या दुस्मानाक लज जाली. पूण ताच्यो अजापांच्यो कोरण्यो पळोवन सगल्या लोकांक मोठी खोस जाली.